हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोल्ला आंबेली. आयज हो व्हिडिओ काडटा कारण काल एक व्हिडिओ सगळ्याक जायते जाणांनी शेअर केला आनी जे बरी सगळे लोकांनी शेअर केला, हांव समजता तुमी धाडस दवरतले होय व्हिडिओ मुगेलो शेअर करपाक. जाल्यार हे व्हिडिओन तेमी एक फॉल्स नॅरेटीव गायल्या. एक दुसरें हे व्हिडिओन तो पळय कितें दाखयता, हो भियोन धांवता धांवता म्हूण, तो it is out of context. म्हाका एक भुरग्यान फोन केलो सालिगांव सावन आनी तो म्हाका विचारूंक लागलो, तुजें नांव विचारलें, म्हजें नांव विचारलें, म्हगे गांव विचारलें, हांव एक्टिविस्ट काय विचारलें. हांवें म्हणलें वय. मागीर डायरेक्ट त्या भुरग्यान म्हाका विचारलें, तूं म्हणूंक लागलो सिलेक्टीव इश्यू घेता, एरिया वायज घेता, सालिगांव कित्याक येयल ना? सो तेदोणा ताका सांगिल्लें, चोय तूं हे भाशेन म्हाका उलोय नाका. नंबर 2, म्हाका खंयचो गव्हर्मेंट म्हाका चार्जीस दिना. Unlike there are some NGOs or some activists whom the government is paying. Okay. दुसरें ताका सांगिल्लें, तूं म्हाका फंड करना that I should listen to whatever you tell me. Second, हांवें ताका सांगिल्लें under 4 criteria. 1, unless and until I know the subject, I at least do some study. हांव म्हणल्यार खंयचेय मुद्दे म्हत्व पडना. दुसरें, हांवें इंडिविज्युअल खंयचोच मुद्दो, not a single issue I have ever taken it up on myself. I have not done it on my own. दुसऱ्यान कोणें मुद्दो घेयलो आनी म्हाका सपोर्टाक सॉलिडारिटी आपयला जाय तूं, I have been there. Again, my being there again is the prerogative of my individual thought. तेय समजायलें म्हाका मुद्दो सांगला जायत, म्हाका जाय जाल्यार हांव येतलो. दुसरें, म्हाका मुद्दो सारके तेकून लागो जायत, मुका टायम ना, मुका येवपा जायना, येवपा ना. लास्ट अँड फायनल, मुकोडे सगळ्या संवसाराक मुद्दे घेवन बसूंक जायना आख्ख्या गोंयचे. ताका इतलें सांगिल्लें, हांव मुको जाता तें कोता, मुको जायना तें तूं कर म्हूण. तितल्या तो म्हणलो तुका डिस्कशन करूं जाय. म्हणल्यार अरे हांव मुद्दो नको, आपूण येत म्हणूंक लागलो. या हांव म्हणलें यो, केदो येता पळय, रातीको सांजेवण म्हणूंक लागलो आपूण येता. हांवें म्हणलें बरें, खूंय मेळया? मडगांव. खूंय मेळया? पयलीं म्हणूंक लागलो स्टेट बँकाक मेळटा काय, मागीर म्हणलो लोंगिनसा मेळया, मागीर लोंगिनसा मेळ्ळे. मागीर म्हाका तेणें जायत्यो वस्तू विचारल्यो. मागीर हांवें म्हणलें मेळया मेळया म्हणलें लोंगिनसा मेळ्ळे. हांव काडून राती मुखार मातशें दोळ्यान म्हाका डार्क नायट विजनाक त्रास जाता म्हूण मुगे एकल्या फ्रेंडाक दिला आनी हांव मडगांव गेलो आनी तेगे उतरां हांवें मान दिलो. हांवें म्हणलें घडये कितें जाल्यार सांगता. तेदोन ताका पयलीं हांवें सांगलेलें, बाबा तुगेलो गांवचो इश्यू पयलीं तूं गांवच्या लोकांक घेवपा जाय, एक्टिविस्ट बेश्टे येवन पडपा न्हय म्हूण, or somebody has to approach them. आनी जायते एक्टिविस्ट आहाय, उमके एक्टिविस्टांक तुमी नेमणी करून दवरल्या म्हूण कोणाक जाय ते येतले, जात ते येतले, नाका जाल्यार येवपा न्हय. कोणें बांदून दवरलें न्हय कोणाकूच, बरे भाशेन सांग. बरें, आतां हांवें ताका म्हणलें, तूं आख्ख्या गोंयचे इतले एक्टिविस्ट सोड म्हाका कित्याक दवरले काय म्हूण. ना म्हणलो तूं मुद्दे घेत न्हू, मुद्दे म्हणल्यार हांव इंडिविज्युअल घेयना. कोणें इंडिविज्युअल घेयलो आनी if I find, if I think and if I can, then only I will go in solidarity. हितूं कितें रोंग आहा? मागीर म्हणलो ना या म्हणलो. मागीर काळान ताका हांवें म्हजे परत फोन केलो, म्हाका दुबाव लावपाक लागलो, हो सालिगांवसान कित्याक येवपाक रेडी जाला. तें जाल्यार रातीचें सुमार 8 वरांचेर, 8 साडे 8. तेन्ना हांवें ताका म्हणलें, तूं मुकोडे डिस्कशन करूं येता, नॉलेज घेवपा येता, एडवायस घेवपा येता, वो तूं एग्रेसीव जावपा येता, तूं मुगो झगडी करूं येता काय म्हूण. ना म्हणलो डिस्कशन करूं येता. हांवें म्हणलें बरें जालें चल. हांवें म्हणलें ताका मान दिलो आनी हांवें म्हणलें उलोया, कोणे त्या भुरग्या कडेन मुगे हेल्प जाय आसतलो, सम एडवायस. गेलो लोंगिनासा गेले आनी आमी बसले, तिगय बसले, भितर बसले ते थंय. आम पयलीं बसलो आहा. आतां बसून जाल म्हणटकीर आमी उलयताय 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 म्हळ्यार हेगे मुद्दे दिता ते म्हाका कोणाक हो आतां सालेगांव मुद्दो सोड हेर सगळे केसो मुद्दीन जाता. जेन्ना तो एक एक मुद्दो म्हाका मांडू लागलो तेदो म्हाका तकल्यान दुबाव पडलो हो गोडे हे रस्तादा गेली हे बीजेपी गोरांट्या गेली स्क्रिप्ट घेवन येयली म्हूण. पयलो मुद्दो जो बीजेपी गोरांटी सदां म्हाका फार मारूंक सोदिता तो म्हणटा तूं फादरींचेर कित्याक उलयना, पाद्रींचेर कित्याक उलयना, ते रॉंग जाल्यार तूं कित्याक उलयना. ताकाय सांगिल्लें इतल्या मुद्द्यार हांवें म्हणलें चोय पाद्रींचें उलोवपाक हांव मुगे ल्हानपणी सावन मायक वटा दोनेला ते म्हाका सदां सांगिल्लां पाद्रींचें आमी उलोवच न्हू, सो हांव केन्ना उलोवपाना. तेजें डिस्कशन जालें जाय तकच नेक्स्ट मुद्दो सांगो लागलो तूं म्हणलो लागलो प्रतिमा बराबर कित्याक भोंवता किंवा तूं कॅन्डल लायट कित्याक वता रामा लागून. आनी हांवें म्हणलें चोय कॅन्डल लायट हांव कोना कोण कोताय थिंगा सॉलिडारिटी म्हाका आपयलें हांव येयलो खूंय म्हाका उलोवपाक म्हाका दिसलें जाल्यार हांव उलयलो म्हाका उलोवपाक दिल्या देखून म्हणल्यार हांव उलयना एक दिसान. सो तूं कितें रोंगा ना म्हणलो ते पॉलिटिशियन जावपाक सोदिता. हांवें म्हणलें एक्टिविजमांतल्यान पॉलिटिशियन जालें जाल्यार पाप काय म्हणून जालें ना म्हणटा हें पॉलिटिकल मोटीव आसता. मागीर म्हणलो आपूण म्हणलो लागलो आपूण मायकल लोबोगे सपोर्टर आनी हो भुरगो येयल्लो तेजें नांव तेणें म्हाका सांगिल्लें तें ब्रॉन्सन तेगे कॉन्टॅक्ट नंबरूय मुगो आहा. मागीर तो मुद्दो जालो. आतां दोन हे मुद्दे सांगता म्हाका कळ्ळें हो रस्तादागे स्क्रिप्ट घेवन येयलो. तिसरो म्हणलो लागलो तूं ओल्ड गोवा म्हणलो लागलो टुटी फ्रुटी दितालो. हांवें म्हणलें एक तरी कितें आहा तुकडे एविडन्सू आतां ना म्हणलो लागलो. मग कित्याक उलयता ना तूं हांगा स्ट्रायकाच्या गेला आनी तो ओल्ड गोवा भोंगल्या तूं उबो रावलो. हांवें म्हणलें ते इश्यू उबो रावप रॉंग तो इश्यू हांवें घेयला. I was again there in solidarity in support. So तूं म्हणलो लागलो तूं तुका जाय थिंगा वयता तूं सगळ्या इश्यूआंक कित्याक घेयना. हांवें म्हणलें सगळ्या इश्यूआंक घेता म्हूण कायदो आहा वो आमकां कामां आहा तूं मुको एकाउंटेबिलिटी घेवपाक. हें सगळें चोयता चोयता म्हाका कोण येयलें हो ते रस्तादा गेली स्क्रिप्ट वाचीत म्हूण तेजो म्हाका दुबाव पडलो. तितल्यान चोवपाक गेल्यार उलोवन जात म्हळ्यार पयस चोयलें जाल्यार तेच लुंगिनोसान ही रस्ताद वरांटी आनी एक भाड्या बैला घेवन येयला जो भाड्या बैल म्हज फाटीं पडलो जापसिकेर बाबाचे स्टॅच्यू बसयत दोन उणें म्हळ्यार 2 वर्सां जालीं ताका हांव जबाब दिना. तो कितले कमेंट घालता पदड्या देखून कितले मुगे व्हिडियोचेर हांवें जबाब दिवना. जाल्यार काल चोवपाक गेल्यार चोवपाक गेलें जाल्यार थिंगा हो भाड्या बैल येता आनी मुखाडे इज्जत करता थिंगा आनी तो ब्रॉन्सन पण बसना तो म्हाका he was behaving as if he does not know him. मागीर हांवें ताका विचारलें बाबा तूं हेंका हाडल्याय तूं म्हज घात घेवपा येयली हिंगा did you come here to have a master plan. आं तूं सगळ्या तिगो एकठांय जावन मारूं येयल्ले म्हाका रातीचे. हांवें विचारलें ताका हांवें आयकलोलें चवथो नंबर मुगे आहा म्हूण कोण सांगतालो. सो ह्यो चवथो नंबर करपाक हे तिगो एकठांय जाल काय म्हूण विचारलें ताका. ना म्हणलो लागलो तो कित्याक येयलो तो खबर ना. मागीर म्हणलो लागलो ना तो आपल्या बरोबर कुवेट खंय कामां आसतालो हय आनी तेगे कोइन्सिडंट जालें तुवें सालिगांवसा येवप तें जाल्यार लुंगिनोसा येवप हांवें येवप आनी तेणें येवप आनी तेणें आमगे मेजाचेर इज्जत करप is that right. So why didn't you stop him then if you didn't know him or if you are not aware of this fellow. बरें डायजेस्ट जालें. आनी एक 5-10 मिनटान म्हळ्यार ही रस्ता जाता घरांटी मोबायल घेवन तेगे तें सदांचें नाटक लायव्ह करप येयला कोण लायव्ह करून सांगतालो कितें उलयतालो मोबायल घेवन म्हूण रावता थिंग येयला आनी म्हाका एब्यूज करूंक लागलो सगळ्या आमगोड्या ऑडियो बायट सगळे आहाय आनी ती इज्जत करूं यो म्हणटा डिबेट करपाक डिबेट करपाक. आतां ह्या लुंगिनुसान ह्या ब्रॉन्सन विचारता हांव तुवें म्हाका तुका हांवें सजेशन घेवपा येयल्लो तूं म्हाका हेंच्या हातीन दिवपा येयल्लो जुदासा भाशेनी. आं तूं पेद्रू जाला वा जुदास रे ब्रॉन्सन म्हणटाय तो सालिगांवचो तूं तूं बर मनान येयल्लो. तूं म्हाका सांग, हेच करून हेज मुखार कोणें एक्टिविस्टांनी वा कोणें इंटलेक्च्युअलांनी हेच कोणा फात्या पाता हेज मुखारी तूं येता आसतो मांडवली करून येता वो तें तूं यूज केल रे. म्हाका जाल्यार दिसता रस्ता एको जायना जावन हें तुका यूज केला म्हाका हाडपाक आनी थिंगा मागीर एसॉल्ट करून व्हिडियो काडपाचो, म्हाका मुखार लजी घालपाचो. एसॉल्टाचेर सांगता सगल्यांक, म्हाका एसॉल्ट करयाय मारयाय पूण जीत दवरनाकाय, म्हाका जीत दवरनाकाय. हांव आयसीयू देखून आसत, आयसीयू तूं भायर सरून येतलो, सोडपाना. कापोस्ता जाल्यार कोऱ्यांचोय ना जाल्यार हा एकठांय तीग जावं मनीस रे बाउन्सरू, यंग मनीस तुमी हा 64 इयर्स दादल्या बरें झगडो येताय तुमी हा. आनी वयला म्हणटा ना आम जबाब तुका जबाब दिवपा तूं कोण रे? रस्तात बीजेपी घरांटी खंयची तुका जबाब हांवें दिवपाचो? नाकालो नरेटीव करून दिसता व्हिडियो काडटा, धांवला धांवला धांवले. चोय त्या व्हिडियोचेर बसोन बरे भाशेन डिस्कशन करताले. तुमी येयले मदें वयल्या मुजे जाता हांव दादागिरी करता म्हणून. दादागिरी हांवें केल्या ही? हा तूं येयल मरे आमगे मेजाचेर इन्स्टिगेट करपाकू आनी लोकांक दाखयता हांव दादागिरी करता म्हणून. कांय मेळना तुका मुजेरी. आनी ह्या ब्रोत्सना सांगता वच आनी एक बर कुमसार जाव, कुमसार जाव. म्हाका सांग नाका पाद्रीचें उलय म्हूण. Just in good faith I went आनी हो घात घात दवरलो तुमी म्हाका. Did you keep this traitor खंयचे हेको हिंगा वेडल्यान जायना जायना म्हूण भाड्या मनीस हाडपा लागले. आनी चोयाय तेगे व्हिडियो मागीर भायर वयता तेतोन देखून, तेतोन देखून आमी कळ्ळें हो ब्रॉन्सन म्हणटा तो दोगांयक वळखत म्हूण. आनी सर्कमस्टेन्शियल आनी प्रायमा फेसी एविडन्सीसाचे सगळे कळटा. तेगे टॉक ब्रॉन्सनाली आनी हे गोरांटे गेली रस्तात गोरांटे गेली मायंड सेट सेम तीच मायंड सेट. हो मागीर येयल्लो प्रश्न करपाक, हो सालिगांव प्रश्न सुटाव करूं येवना, हो हो म्हाका ट्रेपां घालूं येयल्लो हेंगे आदार दी. हे जुदासान काड म्हाका हेच्या हातीन दिवपाक केल्लो ते राती कडेन. देव बरो साल्वार. कित्याक जे मनीस म्हाका व्हरताय ते जाणा हांव कोण तो. जे सेन्स सिटर आहाय ते मी चड करून चोवपाचें आनी हेगे भक्त पळय आही तेम तेज बारा रावपाचें. I cat to damn for that. देव बरें करूं. Thank you very much.